आफ्टर अ लॉंग टायम आय एम बॅक आनी आयज आहा म्हगे कजन आहे काजार. सो काजरा वचपा सूट बी रेडी केलें. म्हगे Z900 गेली आनी वचपाक गेलो काजरा. काजार आसलें जॉर्ज बे उतोड्डा. सूट बी घालून गेलो, बरो हँडसम दिसता न्ही. काजार स्टार्ट जालें. वेडिंग माच बी केलो व्हंकल न्हवऱ्यान आनी तेमी एक ब्युटिफूल डान्स केलो. आनी सगळे कडेन क्रिसमसा डेकोरेशन, कित्याक क्रिसमसूय लागीं आनी आयच्या दिसा DJ आहा तो DJ माक. सो तेणें एक कांतार गायलें आनी तितून सगळे कपल डान्स करपाक लागले. म्हाका भायल्यान कसो आवाज येता हांव चोवपाक गेलो. फायरवर्क्स बरें दिसताले. सो डान्स फ्लोराचेर हांव अनको गेलो आनी थिंगा कपल डान्स काबार जावंक ना. सो ताका सांगलें तूं बेगीन चेंज कर, फास्ट म्युजीक घाल, म्हाका नाचपा जाय. सो तेणें म्हणलें बरें घाल्या. आनी फास्ट म्युजीक जालें स्टार्ट. म्हाका कोण तरी व्हंकलू हाडून दिलोलें कसो तरी लायटीचें. सो तें गायलें आनी हांवूय मातशें नाचपा लागलो. काजरा प्रजतूय येयलोलो. सो तेजे बारा नाचलो आनी मागीर मदें धुंवरीच जालो. सो हांव चोयता विचार कितें जालें काय म्हणून. सो पळयलें कसो तरी धुंवराक गन गायलोलें. हें बरें आसलें, क्रेजी सारकें क्लब आयले चोय तेशें कोन्न दिसतालें. DJ माकागे प्लेलिस्ट बरो आसलेली आं, सगळें एन्जॉय जालें. सो आतां नाचून भूक लागल म्हणून हांव आनी म्हगे फ्रेंड गेले जेवपा. लायन कितू व्हडली जेवणाक. जायत वचतना आमगे डेस्टिनेशनाचेर पावले. म्हगे प्रोटीन इंटेक हांवें हाय दिलो. मागीर जेवण बी जेवन म्हगे Z900 घेवन वचपाक गेलो घरा. चल, गूड नायट.